WRD people also should be on the field along with the agriculture department. No doubt some of them are not growing the fields, but the fields are spoiled. Plus, the heritage site at Tamswadyar is also getting polluted due to the flow of this kerosene or whatever diesel which is flowing right into the river Zuwari. Everybody should take a stand and solve this problem once and for all before it damages the ecology of this area. Despori ya gaoncho lok jay to suffer jala ya disan der mahina sumar jalo ata ya loka company in compensation dipal jay at yubrala dodya lastay dod sarke at der mahina nazu pasun dod lastay so kite tori prashn sutavo korpa ek eye cream one kite health camp korung jay deni but I don't see any thing coming out from the company. They can easily approach the panchayat. From the panchayat side, I will again approach the concerned authorities to see that action is taken so that some solution is taken. आता वो जर एक साधो मनीस असलो जाल्यार तेका अशें सुट्टलें आसलें काय कितें हो प्रस्न उत्पन्न जाता आनी गोंयभर लोकांक कळटा आतां की कितें चल्लां हांगासर म्हणजे ही जुवारी व्हडली फॅक्टरी म्हणून तेणी कितेंय नेग्लिजन्सी करूं येता आनी सोडूं येता. ही नेग्लिजन्सीची दखल कोण घेतलो? ही गव्हर्मेंटान बेगींतल्या बेगीन घेवपाक जाय आसली ती आजून जायना, पूण कित्याक जायना हें आमकां कोणाकूच कळना. दुसरी गोश्ट, हांगा लोकांचे भाटां आसात, जागे आसात, जमीन आसात, शेतां आसात, लोकांच्यो बांयो सगळ्यो कंटेमिनेट जाल्यात. ह्या सगळ्यांचे आतां लोकांक कितलो तेंकां भुर्दंड पडटा, कितले त्रास जाता हें ते लोक जाणन. हेल्थाक कितलें माल पडटा, आतां ह्या लोकांची शेतां ह्यान फुडें कितलीं वर्सां जावची ना हें कोणाक खबर. तेंकां कितें कॉम्पेन्सेट करतले एप्रोप्रिएट गव्हर्मेंट, तें पळोवपाक जाय, तें गव्हर्मेंटान लक्ष दिवपाक जाय. दुसरी गोश्ट, सादेशें जर खंयचे शिपीक बारीक होल पासून पडलो आनी लिकेज जालो, केदो व्हडलो बोवाळ जाता. दर्यान पेट्रोल वयता, फ्युल वयता आनी नुस्त्याक आमच्या त्रास जातात हें तें सगळें. आतां हें दोन पावणे दोन म्हयने जाले व्हांवत आसा, हें फायनली खंय वयता? दर्यानूच वयता, हांगा लागी दर्या आसा. तेचेर अजून कित्याक एक्शन जायना? डेप्युटी कलेक्टर सादी गोश्ट जाल्ली जाल्यार धांवन येवपाचें, थंय अजून हांगा पावंक ना. सारको ज्या पद्दतीन जावो त्या पद्दतीन अजून तो पावंक ना, तेणी दखल घेवंक ना. कॉग्निझन्स म्हणटा तें नाच ना. आतां हेजेर कंप्लेन कोणाक करपाची? हांव सगळ्या ऑथॉरिटींक, पंच आसा ते पंचायतीक सांगता हांव की तुमी ह्या मॅटराचेर खंय तरी प्रेस करपाक जाय, फुडें वचपाक जाय. तुमी कित्याक वचनात फुडें? पंचायतीन सरपंच, डेप्युटी सरपंच सगळे आसात, पंच मेंबर्स आसात. तुमी सगळे वांगडा एकठांय रावन गांवा खातीर कितें करात? फक्त इलेक्शना पुरतो गांव आनी मागीर कोण सोडून दिवपाचो देंवचार तो? आरे लोकांक कितें त्रास जातात, लोकांक उदकाचे कशे त्रास जातात. आतां ह्यो बांयो कितली वर्सां जातल्यो नको. जुवारी आतां उदक दिता, फाल्यां जर सगळें बंद जालें म्हणून कळ्ळें, दुसरे दिसाच्यान जुवारी उदक हाडपाचें दिवपाचें बंद करतले, मागीर कितें करतले लोक? सो गव्हर्मेंटान सिरियसली हेचेर विचार करपाक जाय. दीस इज अ ह्यूज डिजास्टर. डिजास्टर मॅनेजमेंटाचो चीफ साऊथ गोवाचो इज अ कलेक्टर ऑफ साऊथ गोवा. आयज पासून आयला, हॅज यू टेकन एनी एक्शन? ही हॅज नॉट. ही हॅज अलाउड द डिजास्टर टू कंटिन्यू. सेकंड, हे सगळे वॉटर बॉडीज, बांयो जावं आनी सगळे वॉटर बॉडीज अफेक्ट जाल्ल्यो आसा. WRD खंय आसा? ते पयल्या दिसा आयिल्ले, आमी आयिल्ले तेन्ना कितें सॅम्पल घेतले गेले, आफ्टर दॅट नथींग हर्ड फ्रॉम देम. ऑर्चर्ड लँड, अग्रिकल्चरल लँड हांगा सगळो पिड्ड्यार जाला. आतां आमी गेल्ले, तुमी आयिल्ले थंयसर, शेतान कशें उदक वेता पळय, तें दॅट शेत सारकें पिड्डेर. हाव मेनी इयर्स, डॅकेड्स इट मे टेक टू अगेन रिज्युविनेटेड एन्ड रेस्टोरेड, कांय खबर ना. पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आयज पासून कांयच ना तांचे कडेन, आयकूंक ना आमी. दीस इज द बिगस्ट पोल्युशन, नॉट ओन्ली ऑफ द सॉयल, ऑफ द वॉटर बॉडीज, शेतां भाटां सगळीं पिड्डेर. लास्टली हांगा कोणें चवकशी करूंक ना. MPS सदांच सांगता दर्या आपणाचो, दर्या माय ज्युरिडिक्शन विथ द न्यू लॉ विच वॉज ब्रॉट इन. आयज हें सगळें, जशें आमच्या प्रताप बाबान सांगलां, सगळें उदक वी हॅव ट्रेस्टेड आवट, होल पोल्युटेड वॉटर इज गोईंग इन टू द जुवारी. दॅट मिन्स अ बिगर डिजास्टर इज हॅपनिंग देर. आनी दुसरें, जुवारीन सांगल्लें वी हॅव स्टॉप द ऑपरेशन्स. इफ दे हॅव स्टॉप द ऑपरेशन जाल्यार हें कशें येता? आयज पासून देड म्हयन्या वयर जाले, आयज दिसाक ते चार टँकर ऑफ 8,000 कॅपेसिटी, 8,000 लिटर्स कॅपेसिटी, चार टँकर डेली व्हरतात. दॅट मिन्स खंय ना खंय फोटी मारलेले तो एक्सपोज जाता. आनी
आमचो चीफ मिनिस्टर हॅड मेड अ व्हेरी पासिंग स्टेटमेंट, इट इज अ नॅचरल लीक. वो नॅचरल लीक करून आयजूय नॅचरल लीक चालू आसा. अँड दे हॅड क्लेम खंयसान कुत्रे हाडले आनी कितें हाडले. वी हॅव डिटेक्टेड द लीक अँड वी हॅव रिपेर्ड. देन हाव इज दीस कमींग? खंय ना खंय गव्हर्मेंट हॅज फेल्ड एट ट्राइंग टू कवर अप. दॅट मीन्स बीग फिशीज आर इन्वॉल्व्ड इन दीस एंटायर करप्शन. We have lost faith in this government and we will have to act on our own to probably knock on the doors of the court for some action to save this village.